आयच्या सेवा धर्माक 4 भाग आसात. उजवाडाचो सेवा धर्म, पवित्र स्नानाचो सेवा धर्म आनी दिनवासनेच्या बलिदानाचो सेवा धर्म. प्रतिच्या बापणानो हे पवित्र राती जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी मेल्यांक पुनः जिवन जालो. देखून ही राती पवित्र सभा आख्खे पृथ्वीचेर शिंपडलेल्या आपल्या भुरग्यांक सगळी सांगात मेळून जागी रावून आनी मागणी करूंक आपयता. मरणांतलो जिवन जावन जेजू मरणाचेर जैतले हें ताचें पास. ताच्या पास्काच्या जैतान आमकांय म्हणटा आसा. तो देवाचे उतर आयकून आनी जेजूच्या मरण आनी पुनः जिवनपणाचे उत्सव करून सोम्याच्या पास्काचो आमी आतां भक्तीपणे उगडास करुया. हे परी ताच्या जैतांत आमकां वांटो मेळटलो आनी ताच्या सांगाता देवा सोबे आमी जिवंक पावतले. हो आमचो आसो. प्रार्थया. देवा तुज्या पुता वरवीं तुज्या पोरजोडाचो उजो बाबार्थ्यांक दिलोय. हो नवो उजो पवित्र कर आनी हे पास्काचे परबे वरवीं आमच्या अर्गाक तेग भेटत. तेचेर आमकां कापावय हे मागता तुज्या पुता नावे. आमेन. कार्ड होएंगे. कार्ड साहब को 300 काढो. हम पयलो घेतलो ज्ञान करूं अशा प्रार्थना करता. O Chrystus posłał, Cię O Chrystus posłał.
पास्काची परगोटणी. आता याज्ञेक पास्काची वाट दुपायतलो आणि त्या उपरांत पास्काची परगोटणी करतलो. सोमयाच्या पुनर्जीवनपणाक लागून आख्खे प्रितुमेक आयलोली खुशालकाय परगोट जातली. सोडवणीच्या इतिहासांत असलेले मुखेल भाग आमच्या कानार साधतले आणि हे बागी आदीच्या थोकणाय केलेली आमी आयकतले. जेजून हाडलेलो खरो उजवाड आमकां फावो जावं पास्काचे वातीची वाखाणणी करूंक बापा लागीं आमी मागतले. आमच्या हातांनी पेटयल्ल्यो वाती धरून हे परगोटणेक मेळटलो संदेश घेवया. Život
दिसायची पास्काची पोरं आनी मग आमच्या पूर्वजां इस्रायलाच्या दुपुतां इजिप्तांतली भायर काडून पांय भिजून आसतना तांबड्या दोर्यांतल्यान तुवें उतोरशी केली ती रातीस एका खांब्याच्या उजवाडान पातकाचो काळो दुस्पोट आयलो तीस रातीस आखे पृथ्वीच्या क्रिस्ती भावार्थ्यान संसाराच्या खोटेपणान ली सुटका दिवन पातकांच्या काळोखांतली भायर काडटा नव्यान कुरपेन भरून नेटोयता आनी सोमेस्तांक बरोबर देवाचे पवित्रतायेन वांटो दिता तीस रातीस मोनाच्यो सांखली तोडून उडोवन जोयता सो बावटो घेवन जेजू फोंडांतलो उठलो तीस रातीस कितली विशीत आमचे थाय तुजी काकलू तुजी दोया कितलो शिटना व्हरतो उचारा बायलो ओमोळीक ओप्रिमीत माये मोग तुजो सोडोवचे खातीर गुलामान दिलोय तुवें तुज्या पुताक दुबावावीण गोरजेचे जेजूच्या मरणान नाटक जाले ते पातोक ते आदावाचे इतलो उत्तम इतलो व्हरतो सोडवोनार फावो जालो कितलो बागी हो प्रातो हे रातीची पवित्रताय खोटेपणान नोपयत कोतात अपराध सगळे धुवून काडटा भाग्यांक परतून नेणटी करता दुखेसाल्यांक बुजवून दिता गोरविना मानी बागयता दुयेंसूचो पालोवन थांबोवन मोगान खालसा एकवटायता वेगळी आसल्या स्वर्गाक पृथ्वीक एकामेका लागीं हाडटा देवानी मनशा मदें सोपुर्णायेन एकवट जोडटा ती बाकी रातीस हे पासत पवित्र बापा हे आनंद बोरीत राती खातीर आनी करता ती वाकाण्याची बेटोणी तूं मोय पासान मानून घे मोवा मुसाच्या वावरान गोडलोली तुज्या मुण्याऱ्यांचे बेटेंतल्यान वोपलोली तुजे पवित्र सोबेन दोबाज्यान समोर पिली ही पास्काची वाट तुजे मुखार जोडून दी तोराता हांव न्हून बापा आयशिरा तूं बोन गेल्लो कालो येना जावं
जावंक पोतो ही आयची पास्कांची वाट तुझ्या नावाक वोपलोली स्तुती गीता कीर्तिली निरंतरी पेटलोली आयचे मोदे आसुंदी Sorkan divya sangati tamonastana posolun titu kamanta tusli zaundi vopni pormoli sokalsha suryak legun melun diti souswa Hampur konta to surya Osom nashilo surya Jesus Christo somi Melia mudlo portolo To shantinam shikal sahamburta Shakulak prokaskalta ani tuše sovem bapa moj min bosura soloita nide kali sasna Amen. दुसरो भाग सोबदाचो सेवादोर. आता सोबदाच्या सेवाधर्मांत आमी वांटो घेता. आमच्या सोडवणेच्या इतिहासान संवसार रचला ते मेरेन देवान केल्ली व्हड व्हड विजमितां आयचे रातची वाचपां आमचे मुखार दवरतात. देवान आमचे सोडवणे पासत केल्ल्या अजेपा विजमितांचो उगडास ही वाचपां आमकां हाडटा. देवान आमचे सवे केल्ल्या व्हड व्हड वस्तू पासत देवाचे उपकार आठोवया आनी देवाच्या उतरांतल्यान पुरगोट जातलो सोडवणेचो संदेश नियाळून जिवितांतल्यान ताची पुरगोटणी करूंक आयती जावया. पयलें वाचप. सोर पदवेदार देव रचणेचो रचणार आनी दोनी ताणेंच सगळें आकारून हाडला आनी सगळ्याचेर दोनीपण चलोवंक आपल्या सारक्याचो मनशाक रचला. ही रचणेची खबर हें वाचप वर्णिता. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. औरंबाक देवान स्वर्ग आनी प्रितूम रचली पूण प्रितुमेक आकार नाशिल्लो. सोमदीर काळोखांत बुडलोलो आनी देवाचो आत्मो उदका वयर झोंपय मारतालो. देवान म्हणलें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. हो उजवाड बरो म्हूण देवान पळयलो आनी ताणें काळोखांत थावन उजवाड कुशीन काडलो. उजवाडाक दीस म्हूण आनी काळोखाक रात म्हूण देवान नांव दिलें. सांज आनी तसोच सकाळ जाली हो पयलो दीस. देवान म्हणलें उदकाचे 2 वांटे करूं तांचे मोदें मळब जावं आनी तशेंच जालें. देवान मळब केलें आनी मळबा सकयलें आनी मळबा वयलें उदक वांटलें. मळबाक अंतराल म्हूण देवान नांव दिलें. सांज आनी सकाळ जाली हो दुसरो दीस. देवान म्हणलें अंतरालार खाली उदकां एके सुवातेर जमा जावन आनी सुकी जमीन दिश्टी पडूं आनी तशेंच जालें. सुके जमनीक पृथ्वी आनी जमा जाल्ल्या उदकाक सोमदीर म्हूण देवान नांव दिलें. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान म्हणलें जमनीर वनस्पती उत्पन्न जावं बियां दिती झाडां आनी फळांनी बी आसलोले रूख जमनीर उत्पन्न जावं आनी तशेंच जालें. जमनीर वनस्पती उत्पन्न केल्ली जिन्सा भाशेची बियां दिती झाडां जाली आनी तशेंच
जिन्सा भाशेचे बी आसलोली फळां दितें रूप जालें. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. सांज आनी तशेंच सकाळ जाली हो तिसरो दीस. देवान म्हणलें, दिसा आनी राती मदें अंतर घालूंक, अंतराळार उजवाड्याच्यो दिवट्यो जावंक आनी त्यो दिवट्यो काळ, दीस आनी वर्सां दाखोवंक उपकारूंक, प्रितूम उजवाडावंक, अंतराळार उजवाडाच्यो दिवट्यो जावंक आनी तशेंच जालें. देवान 2 येरां परस व्हडल्यो दिवट्यो केल्यो. व्हडली दिवटी दीस चलोवंक आनी ल्हान दिवटी रात चलोवंक आनी नोखेत्रां प्रितुमेर उजवाड घालूंक, दीस आनी रात चलोवंक आनी उजवाडाक काळोखाक मदें अंतर आसूंक. देवान तांकां अंतराळार घाल्यो. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. सांज आनी तसोच सकाळ जाली हो चवथो दीस. देवान म्हणलें, उदका जिव्या प्राण्यांनी भरोन आनी अंतराळार प्रितुमे वयर सुकणीं उडूंक आनी तशेंच जालें. देवान समुद्रांतले वरिश्ट राकोस रोचले आनी उदकांनी भोंवते जिन्साचे प्राणी आनी अशेंच तरेतरेच्या पाखट्याचे प्राणी. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान आशिर्वाद घालून म्हणलें, चोडात आनी वाडात आनी समुद्राची उदकां भरत आनी प्रितुमेर सुकण्याची संख्या वाडत वचूं. सांज आनी तसोच सकाळ जाली हो 5वो दीस. देवान म्हणलें, सगळ्या जिन्साचे प्राणी जमनीर उत्पन्न जावंक, पोसपाच्यो मनजाती, जिवाणी आनी तरेतरेची रानवट जानवरां आनी तशेंच जालें. देवान दर एका जिन्साचे रानवट जानवर, पोसपाची मनजात आनी जमनीवेली जिवाणी केली. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान म्हणलें, आमच्या रुपण्याचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी समुद्रांतल्या मासलेचेर, अंतराळावेल्या सुकण्याचेर, पोसपाच्या मनजातीचेर, सगळे रानवट जानवरांचेर आनी प्रितुमे सोरपटून भोंवतल्या जिवाण्याचेर तो दोनीपण चलोवंक. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो दादलो आनी बायल तांकां रचली. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, चोडात आनी वाडात, प्रितूम भरात आनी तिका तुमच्या हाता खाल दवरात. समुद्रांतल्या मासलेचेर, अंतराळावेल्या सुकण्याचेर आनी प्रितुमेर जियेतल्या मनजातीचेर तुमचे दोनीपण चलोयात. देवान म्हणलें, आखे प्रितुमेचेर बी आसती झाडां आनी बी आसलोलें फळां दितें रूप, हें सगळें तुमच्या जेवण पसनाक हांव दितां. आनी सगळे रानवट जानवरांक, अंतराळावेल्या सुकण्यांक आनी जमनीवेले सोरपटून भोंवत्या जिवाण्याक हांव सगळी वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केलें तें सगळें देवाक पळयलें आनी खरेंच तें सगळें बरें जालें. सांज आनी सकाळ जाली हो 6वो दीस. हे परी अंतराळ आनी पृथ्वी आनी तांचेर मांडलेल्यो सगळ्यो वस्तू तयार जाल्यो. आपूण करतलो तें काम देवान 7व्या दिसा संपयलें. सगळें काम संपयल्या उपरांत 7व्या दिसा देवान विसव घेतलो. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी गावून जातलो. तुझो श्वास सोर्बेस परा आनी प्रितुमेचे रूप नवे
सगळी म्हणूया. तुझा स्वासोर सर्वेस्परा आणि प्रितुमीचेरू नवेकोर. आत्म्या मोशा सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा मोशा देवा कितलो तूं व्हरतो. तेसवण आनी मोहिमेन बोललो उजवाड प्रकाश फाकयतलो. सभा तुजो स्वासोर सर्वेस्परा आनी प्रितुमीचेरू नवेकोर. प्रितुम तुवें तिचे बुन्यादीचेर थारायल्याय. सासनाच्या सासनाक ती थिरकोट केल्याय. दोर्याचे आवरण तिका पांघरूंक दिले. उदका तेन्ना पर्वता वयर चडटाली. सभा तुजो स्वासोर सर्वेस्परा आनी प्रितुमीचेरू नवेकोर. व्हडल्या फालक्यांनी तूं सोरी फोटोश्यो करताय. दोंगरा मदल्यान त्यो व्हांवून येता. तांचे देगेक मळबावेली सोवणी आपले गोटेर कोतात. रुखांच्या खांद्याचेर बसून किलबिलतात. सभा तुजो स्वासोर सर्वेस्परा आनी प्रितुमीचेरू नवेकोर. तुज्या निवासांत दोंगराचेर पावस घालताय. तुज्या मळबाच्या देण्यान जमीनदार दोशी जाता. गोरवा पोशा तूं पांचवें तोंड उत्पन्न करताय. आनी मनशा भुमींतलो आपलो ग्रास काडचे खातीर ताच्या गोरसान तूं झाडां वाडयताय. सभा तुजो स्वासोर सर्वेस्परा आनी प्रितुमीचेरू नवेकोर. हो पळय दोर्या कितलो लांबरून तातून फिरतात इश्पा बायली शिवानी. व्हडले धाकटे प्राणी आत्म्या मोशा सर्वेस्पराची स्तुती कर. सभा तुजो स्वासोर सर्वेस्परा आनी प्रितुमीचेरू नवेकोर. प्रार्थया. सरपदवेदारा सासनाच्या देवा तुझ्या कुन्याची मांदावळ सदांच ओगेपणाची. अरोंबाक तुवें संवसार रचलोय त्या वनोदीक उत्तम संवसार. काळाच्या शेवटाक तुवें रचलाय तो. कित्याक ह्या नव्या संवसारांत जेजू क्रिस्त जालो आमची पासकांची पली. तुवें सोडयलोल्या तुज्या भुरग्यांक हें सोत समजूंक दी म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. बसुया. दुसरें वाचप. भावार्थाचो बापूय अब्राहम तपासणे मुखार देवाची खुशी करूंक राजी जाता आनी देव ताका आनी ताचे सोस्तीक उपोट भासावणी पोतलो म्हूण भासावणी दिता. ही घडणी हें वाचप आमचे मुखार दवरता. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी देवान अब्राहमाची परीक्षा करून म्हणलें, अब्राहम अब्राहम. ताणें जाप दिली, हो पळय हांगा आसा. देवान आनी एकदां म्हणलें, तुज्या एकल्याच आपूर बायेच्या पुताक इजाकाक घे
आनी मोरिया गांवांत वच. थंय हांव तुका दाखयतलो त्या दोंगरार तूं म्हाका ताचो योद्न भेटयतलोय. दुसऱ्या दिसा भोव सकाळीं उठून अब्राहमान आपल्या गाडवाक तयार केलें आनी आपणा बरोबर दोगा सेवकांक आनी आपल्या पुताक इजाकाक घेवन तो भायर सरलो. योद्न भेटोवंक जोळोव फोडलो आनी देवान दाखयलेले सुवातेर वचूंक वाटेक लागलो. तिसऱ्या दिसा अब्राहमान दोळे उबारले आनी पयस थावन ती सुवात पळयली. तेन्ना अब्राहमान आपल्या सेवकांक म्हणलें, गाडवाक घेवन तुमी हांगाच रावात. हांव आनी म्हजो पूत मातशे मुखार वेतां आनी थंय देवाक बोजून तुमचेशी परततां. उपरांत योद्न भेटोवंक जोळोव जाय आसलो तो घेवन इजाकाच्या माथ्यार दिलो. मागीर आपल्या हातांनी उजो आनी सुरी घेतली आनी दोगूय बरोबर वाटेक लागले. वाटेर इजाकान आपल्या बापायक अब्राहमाक म्हणलें, पाय, आनी पायन विचारलें, कितें जाय पुता? पुतान म्हणलें, पळय, उजो आनी जोळोव तर आमचे कडेन आसात, पूण योद्न भेटोवंक मेंढरो खंय आसा? अब्राहमान जबाब दिलो, म्हज्या पुता, योद्न भेटोवंक देव एक मेंढरो मेळ्ळोसो कोत्तलो. मागीर दोगूय आपली उरलोली वाट तांकूंक लागले. देवान दाखयलेले सुवातेर पावतोच अब्राहमान थंय एक वेदी तयार केली आनी ताचेर जोळोव मांडलो. उपरांत ताणें आपल्या पुताक इजाकाक बांदलो आनी ताका वेदीचेर जोळवा वयर दवरलो. मागीर आपल्या पुताचो योद्न करूंक हातांत सुरी घेतली. तेन्नाच सर्वेस्पराच्या बोडव्यान सोर्गार थावन उलो करून म्हणलें, तुज्या भुरग्याचेर हात उखलूं नाका आनी ताका कांयच वायट करूं नाका, कित्याक तूं देवाक खरेंच भियेताय म्हूण आतां म्हाका सारकें गमलें. कारण तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय. तेन्ना अब्राहमान आपली तकली वयर काडली आनी फाटल्यान एका मेंढऱ्याक देखलो. ताची शिंगां एका झिरकुटान शिरकोललीं. म्हणटच अब्राहमान यावे यीर म्हणजे देव दिता म्हूण नांव दिलें. त्या पासत आयज पर्यान अशें म्हणटात, दोंगरार देव दिता. आनी एकदां सर्वेस्पराच्या दुतान सोर्गार थावन अब्राहमाक उलो मारून म्हणलें, म्हज्या नांवान हांव सोपूत दितां. अशें उलयता तो सर्वेस्पर, तुवें अशें केलें आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक फाटीं सरलो नाय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलों आनी अंतरावेल्या नखेत्रां इतली आनी दोर्याचे वेळेर आसा ते रेवे इतली तुजी संसोत हांव वाडयतलों आनी तुजी संसोत दुस्मानाचे दारवंटे आपल्या ताब्यांत करतली. आनी तुवें म्हजी आज्ञा पाळ्ळी देखून तुजे संस्थी वरवीं ह्या संवसारांतल्या राष्ट्रांचेर आशिर्वाद घालतलो. देवाचें उतर हें. आतां आमी देवाचें उतर आयकलां. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सगळीं म्हणया, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र. म्हजें दारजोणें तुजेच आदी राखून दवरलाय. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव कदीच हालोना. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो ओथमो मुरगोडटा. म्हजी कूड पर्यान सवस्तायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो ओथमो मेल्ल्या मदें सोडचो नाय आनी तुज्या विस्वाशी भक्ताक फोंडांत उरूंक दिवचो नाय. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तूं म्हजे मुखार म्हाका मेळटलोय
आनंदाची बोरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब: म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. उबे रावया. प्रार्थया. भोव व्हडल्या देवा आमच्या मोगाळ बाबा, तुजे भुरगे जावचें देणें तूं मनशांक दीत आसाय आनी असो तुजे बासावणेच्या भुरग्यांचो आंक सगल्या संवसारार वाडत वेताय. तुवें सोपोत घेवन उतर दिलाय त्या प्रमाणें ह्या पास्काच्या गुटा वरवीं तुज्या चाकरा आब्राहामाक सगल्या पोरजांचो बापूय करताय. तर सगल्या लोकांक तुज्या मोगाच्या आपोवण्याक पाडो दिवंक फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसुया. तिसरें वाचप. आपले विचून काडलेले अपुरबायेचे पोरजेक देव इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतली सुटका दिता आनी पांय भिजय नासतना तांबड्या दर्यांतल्यान उतारून तिका पोलतडी पावयता. आदल्या कोरारांतली ही भोव म्हत्वाची घडणी ह्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान मोजेसाक म्हणलें, तूं कित्याक म्हूण म्हाका उलो मारताय? इस्रायलाच्या पुतांदुवांक फुडली वाट दोरात म्हूण सांग. तुजी बोडी उबार, दर्यार तुजो हात पाटलाय आनी तो दोशी कर. आनी अशें इस्रायलाच्यो पुतधुवो पांय भिजय नासतना दर्यांतल्यान पोलतडी वेतेल्यो. हांव म्हजे वाटेन इजिप्तकाराचीं काळजां दारून कोत्तलो आनी ते तुमचे पाटीक लागतले. आनी फारोआचेर आनी ताच्या लोकसरांचेर जैत व्हरून आनी ताच्या रणगाड्यांचेर आनी घोडेस्वारांचेर निसणटण करून हांव म्हाका मोहिमा जोडून घेतलो. आनी फारोआचेर आनी ताच्या रणगाड्यांचेर आनी झुजाऱ्यांचेर हांवें जैत वतच हांव खरेंच सर्वेस्पर म्हूण इजिप्तकारां मानून घेतलीं. इस्रायलाच्या लश्करां फुडें चलतालो तो सर्वेस्पराचो दूत तांचे फाटल्यान येवन रावलो आनी तेच भाशेन कुपांचो खांबो फुड्यान आसलो तो तांचे फाटल्यान येवन रावलो. हे परी तो इजिप्तकारांच्या आनी इस्रायलांच्या फौजे मैदाना मदें रावलो. काळोख जातच त्या कुपान रातीक उजवाड दिलो आनी अशें सगली रात दोनूय फौजे मदें कसलीच लढाय जाली ना. मोजेसान आपलो हात दर्याचेर पाटयलो आनी सर्वेस्परान रातभर उदेंतीक थान एक कडक वादळ धाडून दर्या सुकयलो आनी उदकां दोशी जालीं. तेन्ना इस्रायलाच्यो पुतधुवो सुके जमनी वेल्यान दर्यान भितर सरल्यो आनी उदकाचीं दुर्गां जावन तीं तांच्या दाव्या आनी उजव्या रावलीं. इजिप्तकार तांचे फाटीक लागले. फारोआचे सगळे घोडे, ताचे रणगाडे आनी ताचे घोडेस्वार तांचे फाटल्यान दर्यान भितर सरले. फांत्या पारार उज्याच्या आनी कुप्याच्या खांब्यांतल्यान सर्वेस्परान इजिप्तकारांचे फौजे मैदानार बारीक नदर मारली आनी ताचे फौजेची दुस्पट केली. तांच्या रणगाड्याचीं चाकां चलना जालीं. हे परी फुडें तांच मारूंक कठीण जातालें. त्या पासत इजिप्तकारांनी म्हणलें, इस्रायलाच्या फुड्यांतल्यान आमी पळून वचुया. सर्वेस्पर इजिप्तकारां विरुद्ध तांचे वाटेन झुजता. सर्वेस्परान मोजेसाक म्हणलें, तुजो हात दर्यार फाटलाय आनी इजिप्तकारांचेर
तांच्या रणगाड्यांचेर आनी तांच्या घोडेस्वारांचेर उदकां शेवटून पडून दी. मोजेसान आपलो हात दर्याचेर उबारून पाटयलो आनी फाटें फुटना दर्या आपल्या सदांच्या जाग्यार पडटलो. पळून वेताले ते इजिप्तकार सारके उदकांत रिगले आनी सर्वेस्परान तांकां दर्या मदेंच बगून उडयले. उदकां नव्यान एकठांय जावन इस्रायेला फाटल्यान दर्यान भितर सरलेल्या फारोवाच्या रणगाड्यांक घोडेस्वारांक आनी आख्खे फौजेक बुडयली. एकलो पर्यान वाटवलो ना. पूण इस्रायलाच्यो पुद्दुवो पांय भिजोय नासतना दर्यांतल्यान पोलतडी गेल्यो. तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक दुर्गां वट्टीं उदकां रावलीं उबीं. त्या दिसा सर्वेस्परान इजिप्तकारांच्या हातांतलो इस्रायलाक वाटायलो आनी इस्रायलान दर्याचे देगेर इजिप्तकारांची मोडीं पळयलीं. हे परी इस्रायलान इजिप्तकारांचेर आनी सर्वेस्परान केल्लें व्हडलें कोत्तूब देखलें आनी पोरचेन सर्वेस्पराचें भें दवरलें आनी तांचे सेवका मोजेसाचेर तांणी विस्वास ठेवलो. ते सोमया मोजेसान आनी इस्रायलाच्या पुतांदुवांनी हें गायन गायलें. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परीन जातलो. हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन भरला. सगळीं म्हणया, हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन भरला. हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन भरला. गोड्यांक आनी गोडेस्कारांक ताणें दर्यान शेवटिले. सर्वेस्पर म्हजें बळ आनी म्हजो आस्कारी, तो म्हजो तारक, तो म्हजो देव, हांव ताका वाखाणटां. म्हज्या बापायचो देव तो, हांव ताका किर्तितां. साबाब, हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन भरला. सर्वेस्पर एक झुजारी, ताचें नांव सर्वेस्पर. फरावाच्यो गाडयो आनी ताचे फौज ताणें दर्यान शेवटिली. ताच्या गोड बोलवण गडेकारांक तांबड्या दर्यान गिरासले. साबाब, हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन भरला. समुद्राच्या उदकांनी जमून तांकां दांपले. फातरा भाशेन ते सारकेपणाक बुडून गेले. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा आपल्या बोलान फांकी जाता. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा दुस्मानांक नाटक करता. साबाब, हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन भरला. जूंय तुजें ठिकाण केलां सर्वेस्परा, तुज्या हातांनी बांदलेलें मंदिरांत थंय सर्वेस्परा तुजे पोरशेक तूं वाटयतलोय. तुज्या खाशा दोंगरार तांकां पावोवन रिगयतलोय. सर्वेस्पर राजवट चलयता सासणांच्या सासणान. साबाब, हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन भरला. उबे रावया. प्रार्थया. देवा आमच्या बाबा, तुजी आदली बेस्मितां आमच्याय काळार आमच्या दोळ्यां मुखार पोरजोळटात. तुज्या उजव्या हाताच्या बळान एके पोरजेक पिडापीड दितल्या फारवाच्या हातांतली तुवें सोडयली. तेंचो जाप आतां नव्या जल्माच्या उदकान सगल्या पोरजांक सोडवण दिवन तूं करताय. तर आख्खे प्रितुमेच्या सगल्या मनशांक बाबार्थान अब्राहमाची भुरगीं जावं आनी बिचलोले पोरजेची उजवाडीक जोडूंक फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. बसुया. चवथें वाचप. देव आपल्या भलेपणान आनी व्हड मोगान सगल्यांक आपले सुरशी येवंक आनी
दादोसकायेन बरोवंक आपयता. आपूण सासणांक तोखता तसलो करार कोत्तलो म्हूण इजियास प्रवादाच्या तोंडांनी देव बासायता. हे बासावणेची खबर आयकुया आनी देवाचो मितमे नासलेलो मोग काळजा मनान बाळगुया. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. सोर्वेस्पोर अशें उलयता, तुमी तान लागतल्या न्हू उदकाशी येयात, दुडू नांती पर्यान येयात, दुडू नासतना विकतें घेयात आनी खायात, येयात आनी फारीक करिनासतना सोरो आनी दूद विकतें घेयात. जेवण न्हय त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक मोडटात? आनी तुमकां दादोशी करिनान त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायतात? चोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात. गोठाय दितात तें खावन दादोशी जायात. कान दिवन आयकात आनी म्हजेशी येयात. म्हजें आयकात आनी तुमी जियेतल्यात. दाविदाक केल्ल्या मोगाळ आनी विस्वाशी बासावण्या पोरमोणें हांव तुमचे कडेन सासणांक तोखता तसलो करार कोत्तलों. पळय, राष्ट्रा मुखार तुका हांव साक्षी करून दवरला. राष्ट्रांचो फुडारी आनी अधिकारी हांवें तुका केला. पळय, तूं वळखनाय त्या राष्ट्राक तूं आपयतलोय. तुका वळखनात ती तुजेशी धांवून येतली. जो तुका मोहिमेवंत कोत्तलो त्या सोर्वेस्परा तुज्या देवाक लागून इस्रायेलांत पवित्र म्हूण वंदितात ताका लागून अशें घडटलें. सोर्वेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका सोद. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार. खोट्या मनशान आपली वाट सांडची आनी वायट मनशान आपलीं चिंतनां सोडचीं. ताणें सोर्वेस्पराशी परतून येवचें आनी तो ताची दया कोत्तलो. आनी ताणें आमच्या देवाशी येवचें, कित्याक तो ताका भरपूर भोगसणें दितलो. कित्याक म्हजीं चिंतनां तुमचीं चिंतनां न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय, म्हणटा सोर्वेस्पोर. जितलें मळब पृथ्वे परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटां परस आनी म्हजीं चिंतनां तुमच्या चिंतनां परस उंच. जशें पावस आनी बरफ मळबां थावन पडटा आनी बेश्टीच परतून चडनात, बोगोर भोंवप्याक बीं आनी जेवतल्याक जेवण दिवंक जमनीन शिंपतात आनी सुफळ करतात आनी किल्लायतात, तशेंच म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना. बोगोर म्हजी खोशी पाळटा आनी हांवें करूंक फरमायलां तें शार्ती पावयता. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावून जातलो. Potamaya Sorvonecha Sorintle Santo Santo Mi Udo Catolia Corets Dio Mosotaro Haupation Rauta Makabiratna Kitiak Sorvispor Mojebor Tace hau kirton gaita, tots moso sorbonar. Sorbonecha sorintle sontosan, tumka udo karum meltole.
सभा सोडवणेच्या सोडींतले संतोषान तुमी उदक घातल्या सोडवेस्पोराक दिनवासाक बोडला ताळ्यान ताचें नांव घेयात सगल्या पोरसांक गोळोयात ताची कौतीक कर्तृत्वा ताचे श्रेष्ठ व्हरतें नांव सगळे कोडे पोळकोट कोरा सभा सोडवणेच्या सोडींतले संतोषान तुमी उदक घातल्या सर्वेस्पोराक स्तोत्र गायात कित्याक ताणें केली नवला विस्मिता शेकांचे प्रितुमीचेर ती कोळोयात गाजोयात सियोनांत रावतोल्यानो गितां गायोना कोरात आनंदाचे उल्हास सोडात कित्याक इस्रायलाचो पवित्यो आमचे मोदेव खरेंच बरतो आमचो सभा सोडवणेच्या सोडींतले संतोषान तुमी उदक घातल्या प्रार्थया ससनाच्या देवा आमच्या दयाळ बाबा तूं एकलो संवसाराचो बरोबरसो हे पास्क परबेच्या समयार आमी संबरोंक ते गूट तुज्या प्रवाद्या वरवीं तुवें बरगोट केल्याय तुज्या आदारा शिवाय कोणाच्यानूच सुगुणी जिणेचे वाटेन फुडें सरूंक जायना देखून नवे जिणेचे ओत्रेक आमच्या काळजांनी वाडय आनी तूंच ते ओत्रेक बागोय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. बसुया. पांचवे वाचप पातक आदारून सर्वेस्पराचें पवित्र नांव ताचे पोरजेन बोश्टायलें आपल्या नांवाची पवित्राय फांकयतलो म्हूण सर्वेस्पर देव एजिकेल प्रवादा वरवीं सांगता देव मनशाक शुद्ध निर्मळ करून आनी एक नवें काळीज आनी नवो आत्मो दिवन मनशा जिवितांत एक नवो आवेसवर सुरू करूंक सोदता बरवाशान भरलेलो संदेश ह्या वाचपांत आमी आयकुया एजिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप सर्वेस्पोर म्हजे कोडे असो उलयलो मनशाच्या पुता इस्रायलाची भुरगीं आपल्याच्या खाशा देशांत जियेतालीं पूण आपल्या वागणुके आनी कोतुबांनी तांणी तो बोश्टायलो तेन्ना हांवें तांचेर म्हजो राग काडलो कित्याक तांणी आपल्या देशांत रोगोत वारोयले आनी कुड्ड्या देवांक घेवन तो बोश्टायलो हांवें तांकां राष्ट्रां मदें शिंपडायलीं आनी परक्या राष्ट्रां मदें तांकां दुस्पटायलीं तांचो वागणुकेक आनी कोतुबांक फावो आसले तशें हांवें तांचेर फर्मोण मारलें तीं गेलीं त्या राष्ट्रां मदें तांणी म्हजें पवित्र नांव बोश्टायलें हे पासत तांचे विशीं लोक आतां म्हणटा ही सर्वेस्पराची पोरसां आपल्या गांवांतलीं ताणें तांकां परक्या देशांत धाडल्यान पूण जे म्हज्या नांवान आपूण गेल्लीं त्या राष्ट्रां मदें इस्रायलाच्या गोरण्यांक बोश्टायल्या त्या म्हज्या पवित्र नांवाचें म्हाका पडलां तर आतां इस्रायलाच्या गोरण्यांक सांग सर्वेस्पोर अशें सांगता इस्रायलाच्या गोरण्या हे हांव तुमचे पासत न्हय बोगोर तुमी घेतला त्या राष्ट्रां मदें तुमी बोश्टायला
त्या म्हज्या पवित्र नांवा पासत कोत्ता. राष्ट्रामध्ये तुमी बोश्टायलोल्या म्हज्या व्हडत्या नांवाची पवित्रताय हांव फांकोवंक वेता. तुमचे विशीं तांच्या दोळ्या मुखार हांव म्हजी पवित्रताय फांकयतलो. तेन्ना हांव सर्वेस्पोर म्हूण ती ओळखूंक पावतली. अशें उलयता तो सर्वेस्पोर. तेन्ना राष्ट्रा मदले हांव तुमकां काडटलो आनी सगळ्या देशांतली तुमकां एकठांयतलो. एकठांय करून तुमचे खाशा देशांत हांव तुमकां हाडटलो. नितोळ उदकान तुमचेर ओतून हांव तुमकां शुद्ध करतलो. सगळे तुमचे मेळ्यापणांतली हांव तुमकां नितोळ करतलो. कुड्या देवांक बसून तुमी बोश्टायलांत, पूण हांव तुमकां नितोळ करूंक वेता. एक नवें काळीज आनी नवो आत्मो हांव तुमकां दितलो. तुमचेर फातराचें काळीज काडून मांसाचें काळीज हांव तुमकां दितलो. म्हजो आत्मो तुमचे भितर हांव घालतलो आनी म्हजे कायदे आनी म्हजी समूर्त तुमी पाळोशी करतलो. तुमच्या पोरसांक हांवें दिल्ल्या देशांत तुमी तिकाण करतल्यात. तुमी जातल्यात म्हजी पोरसां आनी हांव तुमचो देव. देवाचे उतर हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो. सगळीं म्हणया. देवाक म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो. केन्ना ताचें दर्शन घेवंक म्हाका वचूंक मेळत? जबाब. देवा म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो. आनंदभरी जात्रेकारां मदें संतोशाचें उलास सोडून किर्तनां गावून भोव पवित्र तंबून देवाच्या मंदिरांत हांव वचून हांव हेच मनान गळोवन काळीज म्हजें सुस्कारता. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो. तुजे उजवाड म्हजेर घाल. तूं विस्वासी म्हूण दाखय. तुज्या उचीत दोंगराची दोयेन म्हाका वाट शिकय. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो. देवाचे वेदी मुखार विस्वास धरून हांव वेता. म्हाका संतोश दितोल्या देवाशी चोडून वेता. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो. रावया. प्रार्थया. सरबलीश देवा, तुज्या आख्खे पवित्र सभेचेर दयेन दिश्ट घाल. सगळ्या मनशा कुळाचेर सोडवणेचें काम समाधानान चलूं दी. पडटात तांकां तूं उबारताय. पोरनें जालां तें तूं नवें करताय. आनी जेजू क्रिस्ता सर रचनेच्या अरंभा आनी शेवटा वरवीं सगळो संवसार तूं परतून संपूर्णायेक पावयताय. हें निरंतर सोडवणेचें काम पळोवंक आनी बगूंक समेस्त मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. पास्क म्हणल्यार आलतोड सावन पोलतोड मारप. आदलें सोडून नवें आपणावप. सोबदाच्या सेवा धर्मान आदल्या करारांतलीं वाचपां सोंपून नव्या करारांत आमी भितर सरता. देवान जेजूक मनांतलो पुनर्जिवंत करून उचारून नजर असले मोहिमेच्या प्रकाशान भरला. ही खुशालकायेची घोड दिता परगटूंक आतां आमी मोहिमा देवाक गायतल्या आनी वेदी वेल्यो वाती पेटोवन इगर्जेच्यो घांटो वाजयतल्या.
प्रार्थया. देवा आमच्या सोरपदवेदार बाबा, मोहिमेन पुनर्जीवन जाल्ल्या तुज्या पुताचो प्रकाश हे भोव पवित्र रातीचेर तूं फांकयताय. आमकां तुजी भुरगीं करता, तो मोगाचो आत्मो तुवें आमकां दिलाय. तुज्या एका कुटुंबाच्या नव्यान पुतां धुवांच्या काळजांनी राबूं, तो तांकां ओतम्या कुडी सयत पवित्र करूं, अशें ती निर्मळ काळजान तुजी चाकरी करूंक पावूं. ह्या मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो बरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. बसूया. चीट. जेजूक बापान मरणांतलो पुनर्जिवंत केलो आनी आमकां नव्या जिविताचो बरवासो दिलो. सांत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटीन क्रिस्ताच्या मरणा पुनर्जिवंतपणा आनी आमच्या पवित्र स्नाना मदें आसलेलो खोल संबंद दाखोळ करता. भाग्यवंत पावलून रोमकाराक बरयलेली चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आमकां सगल्यांक पवित्र स्नानाच्या सुमयार जेजू क्रिस्तान बुडोवन काडल्यान मुणगे ताच्या मरणांत आमकां बुडयल्यान हें तुमी नकत. म्हणटच पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या वांगडा आमकां फोंडान पुल्लीन ताच्या वांगडा आमी मरून गेल्या. कित्या पासत जसो बापाचे मोहिमेन क्रिस्ताक मरणाचो नव्यान जिवंत केलो, तशें आमचें जिवीत सारकें नवें जावच्याक. जेजू आनी आमी मरणांत एक जाल्या जाल्यार पुनर्जिवंतपणान तुय तो आनी आमी एक जातल्या. हे पातकी कुडीचो बोस्मो करचे खातीर आनी पातकाच्या गुलामपणांतली आमकां सुटका मेळचे खातीर आमचें आदलें पोरणें सैम खुर्सार मारलां. हें आमी बरेंच समजून घेवंक जाय. कोण एकलो मनीस मरता तेन्ना तो पातकांतलो सुटलो, पूण जेजू बरोबर आमी मेल्ल्या जाल्यार ताचे बरोबर आमी नव्यान जिवंत जातल्या म्हूण आमी सोत मानता. कित्याक जेजू मरणांतलो पुनर्जिवंत जालो म्हणटच तो आनीक कधीच मरचो ना म्हूण आमी जाणा. मरणांक ताचेर आनीक कसलीच पदवी ना. तो मेलो तेन्ना तो पातका खातीर एके पावटी सारकोच मेलो आनी ताचें जिवीत आतां सगळेंच देवा खातीर. तो तुमचे विशीं अशेंच समजात की तुमी पातकाक मेल्यांत आनी जेजू क्रिस्ता सवे देवा खातीरूच जियेतात. देवाचें उतर हें. उद्गाराक आमी सगळीं उबी रावया. आमचो उद्गार हे पोरी गावन जातलो. Sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy. Sogli moria. Sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy. Sorvesporak tirvasat, tokitlo poro, taco baibuk, bit bedas lola. Izraelacia puta duvari buce, taco baibuk, bit bedas lola. Sabab, sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy. Sorvesporak, shows viahatat soit vele,
सर्वेस्पराच्या उजव्या हातात केली फोर्ती कोतुत्वा हांव बोचोरा हांव जिवोच आसतलो आनी सर्वेस्पराची कोतुत्वा वोडितलो sabab Sorvesporak, soy Sorvesporak, soy Sorvesporak, soy Sofator batbiadi sorutilo, tot salo kocha sor, dit sofator, he Sorvesporaduts gorud harla, te poliorabi tortak salia sabab Sorvesporak soy Sorvesporak soy Sorvesporak soy शुभ वर्तमान सातोळ्याच्या पयल्या दिसा मगदलाची मारिया आनी दुसऱ्यो ओस्तुऱ्यो जेजूच्या फोंडाशी वेतात. खुर्सार खिलेल्लो जेजू नजारेतकार जेजू पुनर्जीवन जाला आनी तो आतां फोंडांत ना म्हूण एक देवदूत तांकां खबर दिता आनी ही खबर जेजूच्या सिसांक परगटूंक संदेश दिवन तांकां पाठयता. ही जेजूच्या पुनर्जीवतपणाची खबर सांत मार्कूच्या शुभ वर्तमानांतल्यान आमी आयकुया. मार्को प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सणवार सरल्या उपरांत वचून जेजूचे कुडीक पोरमोळ लावचे खातीर मारिया मगदलेन, जाकोबाची आवय मारिया आनी सालोम हांणी तें पोरमोळाचे नग विकते घेवन हाडले आनी फांत्या परार उठून सातोड्याच्या पयल्या दिसा सुर्या उदेत हाडांच त्यो फोंडाशी पावल्यो. थंय एकामेकाक म्हणत आसल्यो, फोंडाच्यान तोंडावेली फातर कोण आमकां दुखलून दितलो. पूण नदर मार जाल्यार फातर दुखल्लोली तांणी देखली. ती तर बरीच व्हडली आसली. फोंडांत भितर वचून धवे आंगळे न्हेसलोलो एक तरनो धाकटो उजव्याक बसलोलो ताणें देखलो आनी त्यो कांपल्यो. पूण तांणी म्हणलें, भियेनाकात, खुर्सार किडायल्ल्या नाजारेतकार जेजूक तुमी सोदतात. तो पुनर्जीवन जाला, तो हांगा ना. ताका दवरलोलो ती स्वाद पडत, पूण वचून ताच्या शिसांक आनी पेद्रूक अशें सांगात, तो तुमच्या आदीं गालिलियाक वेता आनी ताणें सांगलोले प्रमाणे तुमी ताका थंय देखतल्यात. त्यो फोंडा सरशिल्ल्यो भायर सरून धांवून गेल्यो. तांचेर भिरांत आनी खांपेरो सुटलोलो आनी ताणें कोणाकूच कांय सांगलें ना, कित्याक त्यो भियेल्ल्यो. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगाच्या भणी भवानो, आदल्या काळार खुमसांवां चड जायनासलीं आनी आमच्यो थोड्या आवयांक तर आमी विचारलें, तुजो बड्डे केन्ना गे? आपल्याक खंय खबर आसा रे पुता म्हणटा. दे डीड नॉट नो इवन देयर बर्थडे डेट. आनी हाचें एक कारण म्हणल्यार दे यूज टू नेवर सेलिब्रेट बर्थडेज. म्हूण आतां एका भुरग्याचो तो बेश्टेच सांग, तूं तुजो बर्थडे सेलिब्रेट करची ना गो, आनी तूं तांचें रिएक्शनां पडे. मोगाच्या भणी बाबानो, आदीं खुमसांवां करिनासले आनी आतां
We are just searching for occasions to celebrate something or the other. काजाराचो दिसाचो म्हणून उगडास कोत्ता. तूं म्हाका पयलो केन्ना मेवलो रे त्या उगडास ताका बावड्याक काजार केला जाल्यार तो उगडास उरला. पूण ताका हुस्को थोड्यांक हुस्को तूं म्हाका केन्ना रे वेन डीड वी मीट फॉर द फर्स्ट टायम म्हणटा. ते बावडे दादले सगळेच घुसपता कितेंय सांग. असोच खंय एक बर्थडे सेलेब्रेट करतालो आनी ताका खंय एके भाशेन करूंक जालें ना. पूण अशें जालें बावतिझम खंय एक भुरगो एक बापूय बावतिझमाची तयारी करतालो आनी बावतिझमाची तयारी करता आसतना ताका खंय याज्ञिकान तांकां आनी आमचे भाशेन आमी पद्दत करता ती आमच्या आवय बापायक आनी बदोन मदनीक दोतोनीक आपयली. आनी दोतोनीक आपयले कडेन ताका खंय विचारलें बरी तयारी केल्या मग तुमी. आनी तो खंय ताका अशें म्हणटा म्हजे घरकान्नी एकदम बेस्ट तयारी केल्या. आमी एकलो क्लावन हाडला. आतां तुमच्या बड्ड्याक तर तुमी वचत जाल्यार दे इवन गेट अ क्लावन म्हणजे जोकर कसो एकलो न्हेसलोलो. हांव हालींच एका बड्ड्याक गेलो थंय जोकर कसो आसलो एकलो न्हेसलोलो. मागीर म्हणूंक लागलो बऱ्यांतलें बरें केटरींग जेवण तयार केलां. मागीर म्हणूंक लागलो गेम्स ऑर्गनायज केल्या. इतलेंच न्हय मागीर भायर सरतना आमी दिता ते भाशेन बरे बरे गिफ्ट धाकट्या भुरग्यांक दिवंक आमी तयार केल्या. आनी मागीर खंय हो याज्ञीक ताका अशें म्हणटा अरे भायली तयारी केली भितरली तयारी केल्या मरे तुवें. आनी हो याज्ञीक खंय ताचो मातसो इश्ट कसो आसलो. तो खंय चिंतीन आसतना अशें म्हणटा I have a barrel of beer and a case of scotch. I have a barrel of beer and a case of scotch. बियारी हाडल्या आनी एक स्कॉचाची विस्की हाडल्या. अरे बाबा तो म्हणटा ती न्हय रे भितरली तयारी केल्या. भितरली तयारी कशी आनी कितें तो बावडो नकोच जालो. जायते फावट म्हाकाच्या भयणी बाबांचे भाशेन हांव म्हणटा आमची खुमसां व्हडली ते भाशेन आमची सगळीच भायलीच तयारी सुबेज. काजारांच्या जोड्यांक लागून तुमी पळयात न्ही काय शर्मांव चलता शर्मांव चलता. तेका बावड्यांक बाबा शर्मांव कितें सांगलो रे फादरीन काजाराच्या दिसा तो लागून उगडास उरना. कित्याक ताका चड हुस्को हॉलान कितें जातलें तें भेंड सारकें येतलें जेवण सगल्यांक पावतलें जेवण मागीर पिड्ड्यार जाल्यार असलो ताका हुस्को. आनी म्हाकाच्या भयणी भावांनो जे भाशेन आमी म्हणटा अरे ओत्मीक तयारी कसली ती आमी सांगची पडटा. काजाराच्या जोड्यांक काजार जावच्या आदीं बाबा कुमसार करा म्हणून. कमींग बॅक टू बॅप्टिजम बावतिझमाक परतून येता तेन्ना बावतिझमाक लागून आतां आमी म्हणटलीं अरे आवय बापायनी आनी बदन मदनीनी कुमसार जावंक जाय बावतिझमाक. वय खंयचोय तो तूं साक्रामेंत घेता ताका एके भाशेन त्या साक्रामेंताचें फळ आमकां मेळोंक आमी कुमसार जावची गरज. आमकां कुमसार हाची ओत्मीक वाटेन आमची तयारी जावची गरज. पूण आमी सगळीं विसरता. आयज आमी पळयता जेजू फोंडांतलो जिवन जाला आनी प्रवचन करता आसतना एका फादरान खंय तें एनेक्ट करून दाखोवंक केलें. असोच खंय सगल्यांक सांगलें मरण आनी पुनर्जीवनपणाचो फर्क तुमी तुमचे मदें कोण तरी समजता. आनी एकलो मातसो खंय देड मनीस आसलो तो म्हणूंक लागलो खंय आपूण हात काडलो आनी फुडें सरलो. फाटीर खंय आपूण जमनीरूच न्हिदलो आनी मेलो म्हणूंक लागलो.
आनी मागीर खंय बरें आसा पुनर्जीवनपण कशें तूं दाखोवड करतलो आनी तो खंय सगलोच उठटा आनी एके भाशेन ताडयो मारता हात उंच काडटा हालेलुया म्हणटा आनी हें पळोवन खंय सगलोच लोक हांसता फादर खंय ताका अशें म्हणटा आयज तरी तुमकां कळ्ळां आसतलें मरणा मदें आनी पुनर्जीवनपणा मदें अंतर कितें तें मोगाच्या भयणी बाबानो आमी पुनर्जीवनपण म्हणटा एंड वॉट इज रेजरेक्शन रेजरेक्शन इज न्यू लायफ रेजरेक्शन इज न्यू लायफ एंड एके भाशेन आमी नव्यान जल्मता वी आर रिबॉर्न क्रिश्चियन्स म्हणटा आनी जेन्ना आमी म्हणटा रेजरेक्शन इज न्यू लायफ तेन्ना रेजरेक्शन इज नॉट ओल्ड लायफ रिस्टोर्ड इंग्लीश भाशेन हाका आनीक एक टर्म आसा ओल्ड लायफ रिस्टोर्ड म्हणल्यार रेसोसिटेटेड म्हणटा ताका म्हणजे कितें म्हणजे जेजू जिवन जालो जाल्यार जेजू एके भाशेन आदलीच कूड घेवन जिवन जालो वो नवी कूड घेवन जिवन जालो आनी हाचे मदें जायत्यो भासा आसा आनी म्हणटा जेजू आदली कूड घेवन जी आमची कूड आसा आदली कूड घेवन जिवन जावंक ना आदली कूड घेवन जिवन जालोलो जाल्यार एके भाशेन इट वॉज सेट टू बी ओल्ड लायफ रिस्टोर्ड आनी मोगाच्या भयणी बाबानो हाचे बाबतीन एक बरो एड येता टीव्हीचेर डॅड इज नथींग जायते जाणांनी आमी पळयला आसतलो जायते फावट येता दॅट इज ऑफ 5 स्टार चॉकलेट आनी तुमी मातसो तो कॉमीक एड तितून एक जावं कोण एक बॉस मेलोलो आसता वन बॉस डायज आनी ताचे मागीर ती सांगाती आसता तेच्या मोत्ता तो आनी मागीर ताका हेजेर घालता ट्रॉलीचेर दवरलेलो आसता आनी मागीर ते 3 जाणां आसता जायते जाणां उगडास येयला आसतलो आतां ताका फोन येता फोन मातसो कॉमीक टोन येसो तो आनी ह्या मेल्लेल्याच्या कुडीच्या कानाक कोणें दिसता त्या मेल्लेल्याच्या कुडीचो फोन दवरलेलो आसता ताचो फोन दवरलेलो आसता ताका कोणाक तरी फोन येता तांकां दिसता आनीक एकलो तांच्या मदें आसता मागीर तो अनवळखीचो ताका दिसता ताचो फोन तो बावडो आपल्याची चॉकलेट खाता ते ताका म्हणटा अरे फोन काड एक पावट टोन काबार जाता हो तांकां हो चोयता पूण चॉकलेटूच एन्जॉय करता मागीर म्हणटा परतून म्हणटा फोन काड मेलोलो मनीस फोन काडटा आनी असोच उबो रावता आनी मागीर हे सगळे दुसरे सरप्रायज जाता अरे तूं जिवोच आसा म्हणटा बॉस तूं जिवोच आसा मोगाच्या भयणी बाबानो आयज केरीत भाशेन आयज जेजू आमकां सांगता अदीक करून ह्या पुनर्जीवनपणाचे परबे सुमयार दॅट वी आर ऑल कॉल्ड टू बी बॉर्न अगेन आमकां नव्यान जल्मूंक आपयता एके भाशेन नवेपण आपणावंक आपयता वायटपण सोडून नव्या जिविताक वेग मारूंक आपयता एक कॉमन वस्त इस्टराक आमी दिता ती म्हणल्यार आजून आमच्या गोंयांत ती कॉमन जावंक ना वेस्टर्न आसा ती चड आतां येतो तें मागीर स्लो आयज हांव दिवंक कोत्तालो ती पण मागीर निमाण्या वक्तार म्हाका दिवंक जालें ना इतली खंय मेवतली तें म्हणल्यार इस्टर एग्स यू नो इस्टर एग्स इज अ सिंबल ऑफ इस्टर वाय कित्याक काय आनी हाचें कारण म्हणल्यार इस्टर एग इज अ सायन ऑफ रिबर्थ एंड न्यू लायफ is a sign of rebirth and new life आतां when it comes to पयल्या क्रिस्तावांकूय जेजूचें पुनर्जीवनपण कितें तें समजूंक बटरफ्लायजा वरवीं एके भाशेन खुणायलें बटरफ्लायज वॉज कन्सिडर्ड टू बी अ सिंबल ऑफ रेजरेक्टेड लायफ आनी हाचें कारण कित्याक म्हणटा ते इन द कॅटोकुम्स केव्स जाणा आमी ताचेर खंय वण्टीचेर बटरफ्लायज दितालेले आसताले आनी हाचें कारण म्हणल्यार कितें आमी जाणा न्हू बटरफ्लायज एवरीवन लायक्स बटरफ्लायज बट बटरफ्लायज कम्स फ्रॉम नथींग बट कॅटरपिलर थोडे बरे दिसता पूण थोडे बरे न्हू
हांव जोरी कोणें गेलो तेन्ना एक बरोच कलरफूल म्हाका कॅटरपिलर मेवलो. कोणें म्हाका सांगलें ताका हात लायनाका, तो एके भाशेन विकार. पूण हो कॅटरपिलर खंय आपुणूच कितें करता, कोल्ला भाशेन ककून म्हणटा आमी ताका न्हू, तातूंत ककून करता आनी थोडे दीस खंय तो तितूनच काडकान जियेता. जे भाशेन मनीस फोंडांत आसा ते भाशेन खंय तो संवसारान आनी कांयच ताका ना, एके भाशेन तो त्या काडोकांत आसता. पूण मागीर भायर सरता तेन्नाच खंय सगळोच जिवाड जाता आनी सोबीत दिसता. आनी कितें भायर सरता त्या कॅटरपिलरांतलो, ताका एक गूण आसा पळय, पूण तो भायर सरता तेन्ना इट कम्स एज अ बटरफ्लाय. बेबाची रचना कितल्या म्हूण सोबीत. आनी मोगाच्या भयणी बाबांनो, असलेंच कितें जेन्ना जेजूचें पुनर्जिवनपण जाता, जेजूच्या पुनर्जिवनपणान आमी वांटो घेता, एके भाशेन गॉड कॉल्स अस नॉट टू बी कॅटरपिलर्स बट ही कॉल्स अस टू बी बटरफ्लायज. एक झाड रोयलेलें तेन्ना डिफरंट कलर्स तें झाड जायते बटरफ्लायज येताले. बटरफ्लायज पळोवन आमकां संतोश भोगता, आमच्या भुरग्यांक संतोश भोगता, कोणाक ताची भिरांत दिसना. तेच भाशेन जावंक जाय एका क्रिस्तांवाचें जिवीत. जो जेजूच्या पुनर्जिवनपणान वांटो घेता तो एके भाशेन बटरफ्लायजाचे भाशेन आपल्याच्या आशणे वरवीं दुसऱ्याच्या जिवितान काडो काडिना, भिरांत हाडिना, संकोच काडिना, पूण खुशालकाय हाडटा. कित्याक तो जेजून हाडलेलें जिविता प्रमाणे आपलें जिवीत जियेता. पुनर्जिवन जिवन जाल्लो जेजू जावं दी म्हाका दिशा आनी बोड एका बटरफ्लाय वा परी सगल्याक खुशालकाय आनी संतोष शिंपडाव. तिसरो भाग, पवित्र स्नानाचो सेवादूर. जेजूच्या पुनर्जिवनपणाच्या गुटाक आनी पवित्र स्नानाच्या संस्काराक एक खोल संबंद आसा. आयचे रातीची सेवाधर्मीक रीत हो संबंद दाखोळ करता. आमच्या पवित्र स्नाना दिसा आमी जेजू बरोबर मेळ्ळ्या आनी ताचे बरोबर पुनर्जिवन जाल्या. आमच्या पवित्र स्नानाचो उगडास हाडून आनी ह्या संस्कारांतल्यान आमकां फावो जाल्ल्या भावार्थाच्या व नव्या जिविताच्या देण्याचें मोल आनी म्हत्व ओळखून हे आयचे रातीच्या तिसऱ्या भागांत व पवित्र स्नानाच्या सेवाधर्मांत भितर सरुया. ह्या भागांत आमी उदकाचेर आशिर्वाद घालतलो आनी उपरांत आमच्या हातांनी पेटयल्ल्यो वाती घेवन याज्ञीक विचारता त्या प्रश्नाक फावो तो जबाब दिवन आमच्या पवित्र स्नानाच्यो पासवण्यो उदारतल्यो. शेवटाक आमचेर पवित्र केल्ल्या उदकाचो शिवर याज्ञीक मारतलो. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आमच्या पवित्र स्नानाच्या उगडासाक जे उदकाचो आमचेर शिवर पडटलो त्या उदकाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण सर्वेस्परा आमच्या देवा लागया. आमकां तो नवी करूं आनी आमी घेतलेल्या पवित्र आत्म्याक विस्वाशी रावूंक तोच आमकां कृपा दिवं. सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा, हे भोव पवित्र राती आमी तुजीं भुरगीं जागरण करता. अजापांनी तुवें आमकां रचल्याय आनी अदीक व्हडा अजापांनी तुवें आमकां सोडयलें. हाचो आमी ह्या जागरणेंत दिनवाशी काळजान उगडास करता. तर कोणवाडायेन आमकां पाव आनी ह्या उदकाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमचे कुडीक जीव भरूंक आनी त्यो नितळ करूंक तुजे काकुतीचो उपाय कसो तुवें उदक रचलें. कित्याक म्हणल्यार उदका वरवीं तुजे पोरजेक तुवें गुलामपणांतली सोडयली आनी ओरोण्यांत तिची तान वागयली. उदका वरवीं तो मनशा कडेन नवो करार करचो आसलोय म्हूण प्रवाद्यांनी परगटलें. शेकी जेजून जॉर्दान न्हंयत पवित्र केल्ल्या उदका वरवीं पाड जाल्लें आमचें सैम पुनर जल्माच्या न्हाणांत तुवें नवें केलें. देखून हें उदक आमी घेतिल्ल्या पवित्र स्नानाचो उगडास जावं दी आनी हे पास्क परबे समयार पवित्र स्नान घेतिल्ल्या आमच्या बाबा भयणाच्या संतोशान आमकांय वांटो मेळून दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. ह्या वेळार आमी आमच्यो वाती पेटोवया.
आनी ह्या वेळार आमी वाती पेटयल्या उपरांत पासावणी करतल्या. प्रितीच्या बाब भयणांनो, पास्काच्या गुटा वरवीं जेजू सांगाता नवे जिणेची चाल आमी दवरचे खातीर ताच्या सांगाता पवित्र स्नानान आमकां निकी पिल्ली. ते पासत प्राचीन काळाची दडवण आमी पाळल्या उपरांत आमच्या पवित्र स्नानाच्या समयार सैतानाक आनी ताच्या कामांक पाठ करूंक आनी कातोलीक पवित्र सभेंत देवाची सेवा चाकरी करूंक उतर दिवन केल्ल्यो बसावण्यो आमी आतां नव्यान करुया. देखून सगळ्या काळजान उच्चारून सांगात, सैतानाक तुमी पाठ करतात मू आनी सगळ्या ताच्या कामांक पाठ करतात मू आनी सगळ्या ताच्या बुलावण्यांक पाठ करतात मू. सरपदवेदार देव बापाक स्वर्गार आनी प्रितमेच्या रचणाराक तुमी सोत मानतात मू. जेजू क्रिस्ताचो एकलोच पूत आंकवार मारितायन जल्मलो, ताणें कोस मरण सोंसलें आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. हे आमच्या सोम्यांक तुमी सोत मानतात मू. बापा आनी पुता थंय उपजल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्याक तुमी सोत मानतात मू. कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचें एकताळ, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें पुनर्जिवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सोत मानतात मू. तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पातकाचें भक्षणें आमकां दिलां. तो सोर पदवेदार देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप आम्हा समेस्तांक सासणाच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Page 147. L8, page 147. बसया.
सगळीं उबी रावया आनी सगळ्या काळजाचे कोलायंत्याक आमची थोडीच मागणी बापाक बारया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्या पासत मागुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या गुटाची समजणी आपल्या हाता खाला आसलोल्या समुदायांक दिताना तांचे मोदें पुनर्जीवन जेजूचे हाजीरपणाचे ते रुपकार जावंक पावंक म्हूण देवा लागीं मागुया. राजकारभार चलयतल्या फुडाऱ्या पासत मागुया. आमच्या देशाच्या आनी गोंयच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी उनितीचो, भ्रश्टाचाराचो आनी जुलूमशायेचो वांटो सोडूंक प्रत्येक नागरिकाचे सत्तेक मान दिवंक आनी ल्हानवीक सेवेंतल्यान दुर्बळ लोकांक नव्या जिविताची वाट उक्ती करूंक तांकां देवाची कृपा मागुया. आमच्या फिरगोचेच्या नव्या फुडाऱ्या पासत मागुया. आमच्या गोवल्या सांगाता फिरगोचेन जेजूचे मिसांव फुडें व्हरूंक फिरगोच गौलीक सोबेक नवे फुडारी नेमलोले आसात. तांणी जेजूच्या फुडारीपणाचे शेगूण आपणावंक आनी पवित्र सोबेची नवी दिशा घेवन पुनर्जीवन जेजूचे मिसांव खोर आवडीन आनी एकचाराच्या मोनान फुडें व्हरूंक तांकां देवाचें बळ मागुया. आमा सोमेस्ता पासत मागुया. आपले मोहिमे बोरीत पुनर्जीवनपणा वरवीं जेजून मरणाचेर आनी सोर वायटाचेर जैत वेलें. ताचे पुनर्जीवनपणाची पोरजा कशी ताच्या उतराच्या उजवाडान आनी परिशोदेक मोनान ताचेच मिसांव सहभागिलीपणान फुडें व्हरूंक देवाचो आदार मागुया. मोगाच्या जेजू, आयज तूं पुनर्जीवन जाला. आमची दरेकल्याची पातकां तुवें फोंडांत पुरल्या आनी आमकां नव्या जिविताक उठयल्या. अदीक आनी अदीक नव्या जिविताची चाल आमी जिवंक आमच्या जिविता वरवीं आमी तुका आख्ख्या संवसाराक परगटूंक तूंच आमकां तुजो आदार आनी बळ दी.
हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. चवथो भाग दिनवासने बलिदानाचो सेवादोर. आयचे दोबाजीक रातीच्या चवथ्या आनी निमाण्या भागांत आमी आतां भितर सोदता. तो म्हणल्यार दिनवासने बलिदानाचो सेवादोर. जेजूच्या पास्कांचो गोठ दर मिसाचे भेटेंत आमी समोर उमता. मरणांतली उठलून नव्या जिविताक जोल्मल्ली ताची पाटलावदारां कशी पुनर्जीवन जेजू आपल्या पास्कांच्या जेवणांत आमकां वांटो दिता आनी आपल्या पुनर्जीवनपणाची साक्षीदारां जावंक पाठयता. तर संतोसाच्या आनी दिनवासनेच्या उल्यांनी बरोवन ह्या भागांत वांटो घेवया आनी क्रिस्तांत नवसरलेल्या जिविताची समरुमणी करूंक फुडें सरुया. म्हज्या भाव भयणां म्हज्या तुमचें बलिदान सरपतवेदा त्या बापाक मानतात असलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आनी देणी मैपासान मानून घे. पास्काच्या गुटान वांटो घेवंक तुवें आमकां फापो केलाय, तो तुजे दिव्या पोदवेन हें बलिदान आमकां सासणाच्या जिविताचें ओकोत जायशें कर. ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तें पासूया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सरकारी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो हो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून हे उत्तम राती तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी भोवत्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली. तोच तो दुलोप निरपराधी मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमचे मनाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गेचे सोदार पार निरंतरे गायतात तुजे मुखार. Oh
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून येदणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताचे कूड आनी रगत आपलेच कुशेन खोस मरून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उठो घेतलो. तुका देनपासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोम्यास घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पसत समोर तुमचे. तेच परेन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतलें, तुका नव्यान देनवासलो. ते आपल्या शिसांक दिलें आनी म्हणलें, तुमी समज घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी ससणे कराराचें रगत, पातकांचें भुगसणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समज तुमचे पसत तें बरवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळदाचो गोड पोरगो उठुया. जेजूच्या मरणाचा आनी पुनर्जीवनपणाचा आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी ह्यो जिविताचो उंडान सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका देनपासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरपसो धरून मेल्यान ते आमच्या बापाची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पड्यांक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मेरे देवाचे माय सांगाती तिच्या पोती भाग्यवन सुजे भाग्यवन धर्मदूतान सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बाबा सरबंधन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक जेजून शिकयल्ल्या मागण्या मनान धरून सदांच एखाद नव्या जिविताची चाल कशी आमी जिवंक आमकां जेजूचो आदार मागुया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुज्या नांव बदल तुज्या आमचो दिसपटो कराय जायच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षयता तशें आमचे पातकां बगोस आनी आमकां तायलेन पडोवंक दिवं नाका. वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटा विघ्नांतले आमकां निवार.
दया करून ह्या जिवितान सोस काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरबशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतें सरपातकांतली सुटय आनी सराकातांतली पडटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मपुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे तेज घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सजियेतान रासोड चलयता ससनाच्या ससनान. सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. हे देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटा ती. आमी जिवन जावचे पासत आपूण जिवन जाला ती. ह्या शेडेच्या जिवनपणान वांटो घेवंक आमी फुडें सरतात ती सगळीं सुभागे. Prasad Shomatana Amkinkaya, D14, page 54. D14, page 54.
उबे रावया सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बाबा पास्कांच्या संस्कारा वरवीं तुवें आमकां दादोशी केलें आतां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां भर आनी हे बरी एका मनाची आनी एका काळजाची आमकां कोर म्हण मागता तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पोत तुमचे सोबे आसूं पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं पुनः जीवन जेजू तुमकां शांती दिता ती घेवन वचून यात जय जय सर्वेस्परा शेवट उपकार जय जय सर्वेस्परा शेवटाक आमी गीत गावया K6 मोर्नांतलो जिवो जालो पेज 141 K6 पेज 141